हाय, सो आयज म्हज्या मिनी व्लॉगाचो डे 68 आनी आयज आमगेर येयल्ले बाय आनी येता म्हणपाक मातशें तुजे आपूण केंस उगयता. मागीर म्हणपा लागलें आपूण तुका कितें हाडलां आनी मागीर हो बुके दिलो म्हाका तेणी. मागीर हांव शॉपा वयले सगळे केक करपाक स्टार्ट केले आनी केक हाफ केजीचेच आसले सगळे ते केले बीन आनी सायडीक म्हजे बाय आसले गजाली सांगताले म्हाका आपणाक एक केक कर म्हणून. मागीर शॉपा वयले सगळे केक बीन रेडी केले आनी शॉपार दवरून आयले आनी मागीर म्हाका आनी एक केकाची ऑर्डर आयली म्हणून परत घरा येयलें हांव. आनी ती केकाची ऑर्डर म्हणजे कस्टमायज आसली, सो इतल्यान येयलो भाव बीन. तांची भावबीज करूंक नासली हांवें, तांची भावबीज बीन केली आनी परत उरलेलो केक आसा तो क्रम कोट बीन करून दवरलेलो तो फिनिशींग करपाक घेतलो. परतूय म्हाजे सायडीक बाय आसले, परतूय विचारतले म्हाका केक जायो मातशें आपणाक केक जायो म्हणून. ताका म्हटलें हो पयलीं केक करता आनी मागीर तुका करून दिता म्हणून. मागीर हांवें हो केक बीन असो रेडी केलो पळय आनी मागीर बायचो केक आसलो तो करपाक घेतलो हांवें आनी एकदांचो ताका करून दिलो. आनी मागीर म्हणपा लागलें आपणाक हॅपी बर्थडे म्हणा तुमी, आपूण केक कट करता. मागीर आमी ताका हॅपी बर्थडे बीन म्हटलें आनी तुका बरयता म्हणपा लागलें आनी आपणेनूच केक खाल्लो. मागीर हो आसलो केकाचो फायनल. मागीर इतल्यान येयलो भैयाची हांवें भावबीज करूंक नासली ताची केली बीन आनी मागीर मयंकाची उरलेली करपाची ती सोमती केली. आनी हे आसले म्हजे बुके. सो तुमकां खबर आसतली की हांव बुकेंची बीन ऑर्डर घेता. इफ सपोज तुमकां जाय जाल्यार म्हाका तुमी मॅसेज नाल्यार वॉट्सॅप करूं शकतात. सो आयच्या खातीर इतलेंच. थँक्स फॉर वॉचिंग.